सगळ्या लोकांच्या मनात भय जाल्लो आसा, स्पेशली आमच्या गोंयकारांच्या मनात। कित्याक गोंयकारांक खबर आसा की हो जो सरकार आसा हो सदांच मायग्रंटा वांगडा रावल्लो आसा आनी हो मायग्रंटांकूच सपोर्ट करतलो। आनी आतां सीएम स्टेटमेंट करता की आमी कितें तरी एक कायदो हाडटले म्हणून, की जे कितें हायकोर्टान ऑर्डर हाडले डेमोलिशन जातले ते वाचोवपाक लागून सेव करपाक लागून कायदो हाडटले म्हणून। लास्ट टायमूय आमी सांगलेले, परते एकदां सांगता की गोंयकार कोण तो डिफायन करा, गोंयकारांकूच रायट दिया, गोंयकारांचीच घरां आसा ती सेव करा। तुम्ही जो मायग्रंट हांगा गोंयान येयला, इल्लीगल हांगा आपली बस्ती घातले, इल्लीगल हांगा स्लम्स केला, तांकां तुम्ही घर नंबर दिला, तांकां तुम्ही लायट उदक सगळें जे दिला पळय ते सगळें डेमोलिश जावपाक जाय, सगळें तेंचे काडपाक जाय रायट। कित्याक आमच्या गोंयान आमचो गोंयकार रावचो ना कोण रावतलो? आनी हे माविन गोदिनान आपल्या पंचायतींच्यान स्टार्ट करचे। कित्याक माविन गोदिनाची जर आयज कॉन्स्टिट्युएन्सी पळयत जाल्यार मॅक्झिमम जर मायग्रंटांचे इल्लिगलिटीज आसात, बस्तीज आसात, इल्लीगल घरां आसतली जाल्यार ती माविन गोदिनाच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन, आनी हे सगळे तांकां सेव करपाक सोदतात। दॅट इज वाय हे जे आसा पळय एडिशनल स्टाफ जो घेवपाक जाय तो स्टाफ तो घेयना। जे जे फायली आमी घातला ते तो फुडें व्हरना। हांगा डायरेक्टर ऑफ पंचायतीचेर डीओपी जी आसा तेजेर प्रेशर हाडटा आनी आमचे फायली फाटल्यान दवरपाक लायता। आमचो डायरेक्ट हो आरोप आसा, डीओपी प्रेशर हाडून आमी जे कंप्लेंट घातल्या ते फाटल्यान हाडून 3-3, 6-6 म्हयन्याचे डेटी दिवपाक लायता। आयज जर हेचेर सारखें काम जाल्लें जाल्यार आयज कितलेशेच पंचायती क्लीन जावपाचे, बरे पंच सरपंच थंय बसपाचे आनी गोंयकारांक न्याय मेळपाचो। आयज हेच पंच सरपंचांनी गोंयकारांक बांद रे तूं करून घरां बांदपाक लायली इल्लिगली आनी तांकां आयज फोंडान घातलेले आसा। आनी आयज आपणाक साल्वार करपाक आयज गोंयकारांक ते लिटरली गोंयकारांची घरां डेमोलिश जाल्यार तांकां पडलेले ना। ही परिस्थिती आयज जाल्ली आहा। सो आमचो सिंपल डिमांड आसा, माविन गोदिनान पयलीं म्हटल्यार पंचायत राज एक्ट कितें आहा तो वाचचो, डीओपी कडेन तेणी बसचे, हो समजून घेवचो आनी जे आमचे केसीस आमी घातला, आमी डिमांड डायरेक्ट करता की आमी जे केसीस घातले पेंडिंग आसा आमचे तेजेर बेगिनातले बेगीन हियरिंग घेवन लोकांक न्याय दिवचो। कित्याक जे लोकांनी निवडून हाडला तेच जेन्ना असली फालतूपणां करता, जेन्ना करप्शन करता, नाजाल्यार आपले ड्युटीज सारखे करिना, तेन्ना तेंचेर कायद्यानुसार आमी केसीस घातल्या ते फायनल घेवन तेंचेर एक्शन जावपाक जाय, ते डिस्क्वॉलिफाय जावपाक जाय। आनी दुसरो आमचो मेजर डिमांड आसा की जेन्ना आतां तुमी कायदो करतले, सरकार आयज म्हाका दिसता आतां कॅबिनेट आसा, सो कॅबिनेटान जर कायदो तुमी करपाक सोदता, ऑर्डिनन्स हाडपाक सोदता जाल्यार सिंपल गोंयकार कोण तो तुमी डिफायन करा, गोंयकार कोण तो डिफायन करून गोंयकारांच्याच घरांक तुमी रायट दिया, गोंयकारांच्याच घरांक तुमी साल्वार करा। गोंयकारांच्या नांवाचेर मायग्रंटांचे बस्ती, मायग्रंटांची घरां तुमी लिगलायज करूं नाका। कित्याक हजारांनी लाखांनी गोंयकार आयज बेघर आसा, लाखांनी गोंयकार आयज रेंटाक रावता आनी लाखांनी गोंयकारांकडे स्वताचो जागो ना जाल्यार स्वताचें घर ना। सो तांकां जस्टीस दिवपाक जाय। हेका लागून रेव्होल्युशनरी गोवन सदांच डिमांड करीत रावतले, सरकाराचेर प्रेशर घालीत रावतले। देव बरें करूं।